सर्वामुखे पांडुरंग स्मरण हरे विठ्ठल देव गजानन श्री गणरायाक नमन करून आणि रामनाथ दामोदर देवताक सादर प्रणाम करून श्री दामोदर ऋषी मंडळ ही 450 वर्षाची लोककला तुमच्या मुखार जायत्या गावांनी गोयच्या तळागळांक सादर केल्ली आसा. जर कोणाकय ह्या कलेचो उपभोग घेवपाचो आसा किंवा तुमच्या गांवांत कल्या निमित्तान सादर करपाचे आसा तर आमचो नंबर सकल दिल्लो आसा. कृपया आमकां संपर्क सादात आनी ह्या कलेचो उपयोग घेयात.